हाय रुई कोयलो वाचतो गोंय कविता शिक्षकाचो पाटोस शिक्षक पॅन्डेमिकान बोली करता भुरग्यांच्या फॅमिलीचे नातें जोडटा कोविदाचो हुंवार आपल्या माथ्यार घेता बरो सल्लो भुरग्यांचेर ओतयता माध्यमाचे भलायकेचेर ताबो दवरता फुडाऱ्यांची पावलां मेजता माध्यमाचे भलायकेचेर ताबो दवरता फुडाऱ्यांची पावलां मेजता पुस्तकाच्या पानांनी धांपले दोळे पोऱ्याच्या आंगांत आयले कडकडे दीस रात शिक्षकात पोड्यात उरले सुजयले आपले आकाश दिवे कोदेरीक चिडकून उरले माजराचे खोडे मनकोणीत हारशान सोडले बाले कुदेलीक चिडकून उरले माजराचे खोडे मनकोणीत हारशान सोडले बाले शिक्षकाची नदर पाटुसाचेर वादळ मोड कोराच्या वंटीचेर आवय बापायचो बेजो तापयलो लिसांवाच्या वजनान लासून गेलो कितलो भार भुरग्यांच्या माथ्यार शिक्षकाच्या दोळ्यान दिलो फार कितलो भार भुरग्यांच्या माथ्यार शिक्षकाच्या दोळ्यान दिलो फार उठ रे मोरा शिक्षक तुका रावला आपले दुर्बीन घेवन पोडेता शाळा पावल्या दाराच्या उमऱ्यार कोविदान भुरग्यांचो घात घेतला तांबो नासतना इंटरनेटाची लारां शिक्षकाचे शिकप्यांचे नातें फुललां तांबो नासतना इंटरनेटाची लारां शिक्षकाचे शिकप्यांचे नातें फुललां शिकपी मेशिनांत आयलो ना शिकोवपी सोर्यांतल्यान पोडेताना मस्ती करीत मोबायल घेवन धांवताना ऑनलायन ऑफलायन सगळीं पिशामणां बाबडो शिक्षक पाडटा कायदे बरे फुडारी करूंक आशेताना बाबडो शिक्षक पाडटा कायदे बरे फुडारी करूंक आशेताना जोनेतांतल्यान आवाज इश्टांचो पांय ओडीत खेळूंक खेळ बोलाचो नदीर भायर धेंगसो शिक्षकाचो शाळेचो उमरो केन्ना पडोवचो कांयच करूंक जायना शिरकून उरलोलो शिक्षकान आमकां गुंतून दवरलोलो कांयच करूंक जायना शिरकून उरलोलो शिक्षकान आमकां गुंतून दवरलोलो शिक्षकाचो दोंगर कोविदान बोल्ला सुरक्षीत ना भुरग्यांचें वसोन घेतलां पावसान गोरमेन व्हायरसाचें चादर गुटलायलां शिक्षकाक वंडीचो सांगात मेवला शाळेच्या पाडोसान उलो मारला शिकप्यांक लागून हें सगळें जालां देव बरें करूं.